प्रितीच्या भाव भयणीनो थोड्याशा वेळान ह्या कोर्साचे वाटेन आमी वांटो घेतले आनी गायज ही कोर्साची वाट समाजीक पातळीचेर आमी नियाळ करतले आनी मागतले जेजू लागीं हो आमचो समाज नितोळ करून आमच्या जिवितांत आनी आख्या समाजांत नवेपण भितर सुरू सो ह्या कोर्साचे वाटेन वांटो घेवंक तयार जावंक पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारूया. येवकार पवित्र आत्म्या, तूं आमचें मोदय, तुजे शक्तीन प्रितीच्या भयणी भावांनो, समाज बरेपणाचो सागर करूंक समाजीक पातकां पयसावंक आमकां जन एकल्याक उलो. महात्मा गांधी समाजाच्या हुस्क्यान भरून समाजाच्या बरेपणा पासत जायतो वावरलो. अहिंसा परगटून शांती शिपरावंक ताणें आपले पावल मारले. स्वताचो आनी प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून समाजाचे देखीक जियेतल्या पासत तो झुजलो. गरिबा पासत आपूण गरीब जालो. दर एका मनशाचे हूक राखूंक तो बारीक वावरलो. समाजात चलतल्या वायटाचेर सभा तरांनी ताणें निशेध मारलो. समाज बदलतलो जाल्यार मनशाची चाल बदलूंक गरजेची. समाजात वायट बंद जातले जाल्यार मनशाच्या जिवितांतली दर एक वायट करणी बदलूंक फावो. महात्मा गांधीजीन 7 वर्णाधीक समाजीक पातकां पयस धरूंक आमकां उलो मारलो जाल्यार हेर आनीक 7 त्या आधुनीक काळांत समाजीक पातकां आमच्या दोळ्या मुखार हाडून हे खुर्साचे वाटेन आमी नियाळ करतल्या आनी ती पयसावन समाज बरेपणान भरूंक आमकां बापाची कृपा मागतल्या. भोवती हे खुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. वयनेस्तान पूण
जेजूचेर मरणाचें फर्मण मागता. पुर्णिमात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र रस्ता वरवीं सुटिल्लो मन सगळो संवसार. समाजीक पातळ. जिविताक मान दिनासतना आपल्याचेच निर्णय. नियाळ. निर्णय घेतना ते घेतोल्यांच्या स्वता जिविताक, ताच्या कुटुंबाक, समाजाक आनी सैमाक बऱ्याक पडटले जावंक जाय. जीव आसलेल्यांक जेन्ना ते निर्णय मार पडटा तेन्ना ते आपल्यापणाचेर जाता. समाजीक नागरिकां कशीं आमी जियेतना जिविता आड प्रचार जातले उपाय, दुसऱ्यांच्या जिविताचे ओग नाकारतले कायदे, जिविताचें खाशेलेपण पयसायतले शिकोवन, जिवीत जिवंक आडायतले निर्णय पयसावन, जिविताक मान दिवन फावो. आयज आपलेपणाचे आशेक लागून जीव जिवाक वळखना. एक जीव दुसऱ्या जिवाचेर लुटी उडयता, थापटां म्हणटा मारता, गोव बायल आडाचे उपाय घेवन जिवीत नाकारता, गोरपाक वाडटा, आत्मघात चडटा आनी अशे तरेन मनीस जिविता कडेन खेळटा. समाजांत मनशाच्या जिविताक आनी सैमीक जिवाक मान नासतना मनीस आपल्याक फायद्याक पडटा तेंच करता. मागणी. मोगाला जेजू, समाजांत जियेतना दर जिवाक मान दिवन सगळ्यांच्या बऱ्याक पडटले निर्णय घेवन तुजो आदार आमकां दी. काकूत आमची कोर सुम्या. काकूत आमची कोर. दुसरे स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालतात. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सावरवीं समाजीक पातक. तत्वां नासतना राजकारण. दर एक आमदार मंत्री जावन आसतात पोरचेचे प्रतिनिधी. आपलो हक कर्जाक ताचेर पातयता आनी आपल्या नांवान वावरूंक ताचेर विस्वास ठेवता. राजकारण बरे तरेन चलतलें जाल्यार तत्वां, कायदे आनी अंतस्करणाचो आवाज आयकप आनी पाळप गरजेचें. आयज जायतीं जाणां राजकारण वायट म्हूण नारे गाजयतात. राजकारण वायट दिशेर पावोवपाक दर एका नागरिकाचे हात बोट आसा. आपली कामां बेगीन जावंक नगोप आपलें करूंक जायते फावट कर्जां फुडाऱ्याची बोळसां भरतात आनी वायट रस्त्यार पावल मारूंक तांकां सोय दितात. आयज काळ दुडवाच्या बळाचेर विचणुको चलतात आनी लोन्स घेवन मतां घेतात. सोमार फावट आपलें नांव चोरून घेवंक आनी प्रचार करूंक राजकीय फुडारी जायतो दुडू पारोयतात आनी तत्वां आड प्रचार करतात. मोगाळो जेजू तत्वां मूल्यांनी भरलेलें राजकारण चलोवंक आमच्या राजकीय फुडाऱ्याक आनी पोरचेक तुजो आदार दी. काकूत आमची कोर सुम्या. तिसरें स्थान जेजू पयले पावल दोनीर पडटा. पुर्णिमात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र रस्ता वरवीं सोडलो मन सगळो संवसार. समाजीक पातळ. वाव करिनासतना क्रेस्काय एकठांवो. नियाळ. दर एक मनीस वावरा उद्देशी आपलें उदारपसण करता. वाव करप गरजेचो कित्याक वावरा उद्देशी आमची भलायकी उरता आनी आमच्या कश्टां त्रासांचो फळ आमकां वावुरतल्यानूच फावो जाता.
आयच्या समाजांत दर एकलो सगळें आपले कुटीन भरून आशेता. आयज मनीस काम वारोय नासतना, कोश्ट त्रास काडी नासतना ग्रेस्ताय एकठांवून भोंवता. फटींगपणान चोरी करून दुसऱ्याची वस्त आपली करून पावल मारता. तरेकवार दुडवांचो खेळ मोडको खेळून दुडू एकठांवून सोदता. समाजांत सगळ्यांक पावपाक सारकी जायती संबीक ग्रेस्ताय आसा, पूण ती थोड्यांच्या हातान पडून सैमीक ग्रेस्ताय आशेन पिड्यार करून उडयल्या आनी थोड्यांनी आपल्या बोल्सां भरल्या. मनशाच्या जिवितान आलसाय आनी आशा वाडत आसा आनी हे तरेन मनीस सुस्त जिवन आवडेता आनी फटींगपणान ग्रेस्ताय आपणायता. मोवाला जेजू कोवीड सोबेच्या आनी समाजीक वावरांत मिसळ जावन आमचे खासगी वावरा उद्देशी प्रामाणीकपणान पावलां मारून आमकां कृपा दी. काकूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. जेजू आपल्या आवयक भेटता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. सोमाची पातक. दुसऱ्याचे चिंती नासतना मोवचेचे जिवीत. त्याग काडून कोस्ट सोसूंक, दुसऱ्या पासत जिवंक, दुसऱ्याक वयर काडूंक, दुसऱ्याच्या दुखांत वाटेली जावंक जायत्याक आवडना. सोंपेपणान भरलोलें जिवीत जायत्याक मानवता आनी सुस्त रावंक मोवचेचें जिवीत जिवंक जायती आशेता. आमचे लागीं आसा ते सोबार पावट आमच्याच बऱ्याक आनी धादोसकायेक आमी वापरता आनी दुसऱ्याच्या गरजाक दोळे धाकता. आमच्या शेजाऱ्याक कांय पावट पिरेस मनीस आसतात, जाणटी जियेतात, पूण आमी घुडये तांचे चिंती नासतना व्हडल्यान मुजीक घालून व्हड आवाजान तांची जेम आनी मनाची शांती पिड्यार करता. आमच्या शेजाऱ्याक जेन्ना कोण मरता तेन्ना घुडये आमी आमचे समरोप चालूच दवरता. दुसरो आकांतांत सांपडटा तेन्ना आमी घुडये आमचे समरोपणेंत भूल आसता आनी मोचेन वेळ सारता. मोगाळा जेजू दुसऱ्याचे चिंतून दुसऱ्याच्या गरजाक धांवूंक आमच्या सोंपेपणांतली आनी मोजेच्या जिवितांतली भायर सरूंक आमचें मन उजवाडाय. काकूत आमची कोर सोमया. पांचवें स्थान. सिरिनेचो सिमांव खुरीस करून जेजूक आदार दिता.
धन्यवाद आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र रस्ता वरवीं सोयलो म्हूण सगळो संवसार. सामाजीक पातळ नैतीकताय मॉरेलिटी नासतना धंदो नियाळ जायतीं बाबा भयणां खूद आपणाकूच धंदो करून आपलें पोट भरतात. थोडीं जाणां आपल्या मोतोस्करणा उद्देशी आपलो धंदो चलयतात जाल्यार थोडीं नैतीकताय नासतना धंदो फुडें व्हरतात. वेपार धंद्यान फटोवन आपले चड फायदो जोडूंक वावुरतात. कांय जाणां एक वस्त थोड्याक दुडवांक घेतात आनी उपरांत मारूंक विकतात. थोडीं जाणां आदल्यो वस्तू वो आदलो माल विकून दुसऱ्यांक फटयतात. थोडीं आपल्या धंद्यान वाव करून दुसऱ्यांक आपयतात आनी सुबेज ओरां तांचे कडल्यान वाव करून घेतात. फावो त्यो सवलती न्हय पूण फावो तो पागार लेगीत तांकां दिनात. थोडे फावट आपल्या धंद्यांतल्यान दुसऱ्याचें जिवीत त्रासान घालतात. जावं मुंगी वखदां विकून जावं भलायकी आड वेता त्या वस्तूंचो प्रचार करून जावं पिड्यार जालेल्यो जेवणां खाणाच्यो वस्तू विकून. मोगाळा जेजू आमच्या वाव धंद्यांत नीट सांबाळून आनी प्रमाणीकपणान आमचो धंदो चलोवंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कोर सुमिया काकळूत आमची कोर. सोवेस्तार वेरोनिका जेजूचे मुखावळ पुसता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. समाजीक पातक वातावरण सांबाळिनासतना सोयपाचो नास. वातावरण आनी सोय आमकां देवाचें व्हड देणें. वातावरण सांबाळूंक आनी सोयपाची राखण करूंक जबाबदारी देवान जन एकल्याच्या हातांत घातलेली आसा. पूण सोबार पावट मनीस सोयपाचेर चिंती नासतना आपणाचेच चिंता आनी सोयपाचेर कुरड मारून आपणाचेच आंख दुखोवन घेता. मनशाचे बेजोडदारेक लागून आमकां भलायकीचो स्वास उणो जाला. झाडां कातरून फावो ते वारे आनी गरजेचो तो पावस सारको मेळना. कचरो वाडोवन वातावरणाचें प्रदूशण आनी आमी करूंक सोडला. सोयबांतली गिरेस्ताय सोमेस्ताच्या बरेपणाक न्हय बगर मनशान आपणाचे खासगी आशेक वापरल्या आनी आपल्या ताब्यांत केल्या. जे वायट आमी सोयबा आड कोत्ता ते आमकांच फुडाराक भोगूंक पडटले म्हूण आमी विसरता. मोगाळा जेजू सोय राखूंक आनी देवाच्या वावरांत सहभागी जावंक आमकां जन एकल्याक कुरपेन मोर. काकळूत आमची कोर सुमिया So please
पावट दोनीय पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र रसा वरवीं सगळो मोग सगळो संवसार. समाजीक पातळ. अंतस्कर नासतना दादोसपण. नियाळ. काल सामोनाची शांती जावन आसा खुशालकाय. जाल्यार कुडीचो गोरचो बागोवप जावन आसा दादोसपण. आयज मनीस आपले कुडी वाटेन दादोसपण सोडून भोंवता. एक वस्तोरी दादोसपणाची वस्त म्हूण समजता. आपले अंतस्कन विसरून वस्तोरेचे कुडीची आशा करून आपले कुडीचें दादोसपण घेवन पावल मारता. थोडे जाण गुंगी वखदां घेवन दादोसपण अणभवूंक सोदतात. कुडीच्या दादोसपणाचो गैरसमज आनी कुडीचे आशे बंधन आयज बलात्कार, वस्तोऱ्याची मर्याद इबाडप, आपलेच कुडीचो भोग घेवप, आपली बायल आसतना दुसऱ्या बरोबर रावप असलें वायट वाडत आसा. ओत्मीक दादोसपण आनी शांती विसरून मनीस फकत कुडीचें दादोसपण उद्रेकता आनी अशे तरेन आपलो कुटुंब निसणटना पावयता. थोडे जाण आपल्या सांगाताक फकत दादोसपण जाय तेन्ना तांकां लागीं घेतात आनी उपरांत कुस्कुटा बरी लेखतात. तांचो जीव भारादीक करूंक सोदतात. मोगाला जेजू, आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आयकून तुजे शिकोवणे पोरमोणें जिवंक आनी ओत्मीक दादोसपणान आनी शांतीन जिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 8वें स्थान. जेरुसलाच्या वस्तोऱ्याक जेजू बुजवून दिता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र वस्तां सोबीत सगळो म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. स्वभाव आकारून नासतना शिक्षण. शिक्षणीक म्हळ्यार आयज जायते सुदारप जावन शिक्षण वाडत आनी उंच चडत आसा. शिक्षण करतना मनशान आपलो स्वभाव आकारून हाडप भोवच गरजेचें. किन्यान आनी जानवाय घेतना जण एकल्यान आपलें मन आनी वागणूक घडोवन हाडूंक खूबच फायद्याचें. नोकरी फावो जावंक आनी प्रमाणपत्र हातांत पडूंक थोडी वयल्या वयर शिकतात. जानवायेन वाडोवंक सोदिनात. कितलेंय व्हड शिक्षण केलें पूण स्वभाव बरो ना जाल्यार आमच्या शिक्षणाक कसलोच अर्थ आसना. आयच्या समाजांत थोडे शिकोवप करिनासतना लेगीत दुडू दिवन शिक्षणाचें प्रमाणपत्र घेतात आनी व्हडली नोकरी मेळोवंक आशेतात आनी हे तरेन दुसऱ्या सवे कोणीत आदारतात. आपूण शिकला ते फकत मनांतूच दवरूंक न्हय, बकोर ते पोरण्यांनी पाळूंक फावो. मोगाळा जेजू, शिक्षणीक म्हळ्यार जबाबदारीचें जावंक आनी स्वभाव आकारून हाडून बरो फुडार करूंक भुरग्याक आनी तरणाट्याक कृपेन भर. काकूत आमची कोर सोमिया. काकूत आमची कोर. 9वें स्थान. जेजू तिसरे फावट दोनीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र वस्तां वरवीं सगळो म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातळ. मनीसपण नासतना विज्ञान, सायन्स. नियाळ. विज्ञान आयज वाडत आसा. विज्ञाना उद्देशी समाजांत जायतें बरेंपण उत्पन्न जालां. पूण आयज विज्ञान झगडपाचीं हातियारां निर्माण करता
आनी मनीसपणाचो दुस्पोट वाडयता. झगडपाचीं हातयारां गरजेचीं, पूण ताचेवन अदीक भावपण आनी मनीसपण गरजेचें. विज्ञान वाडोवंक आयज मनीस तरेकवार प्रयोग करतात. कांय फावट हे प्रयोग मनशाचेर करतात जाल्यार थोडे फावट ताचो प्रभाव मनशाच्या जिविताचेर पडटा. विज्ञानाचो वापर चड जाता तेन्ना मनीसपणाचे ओग पांयां तोंडां मोस्तायतात. मनीसपणाच्या जिवाक मान दिवंक जायते फावट मनीसूच विसरता आनी विज्ञानाच्या उदरगती पासत मनशाच्या जिविताचेर खेळटात. मोगाळाचे विज्ञाना उद्देशी समाजीक उदरगत करतना मनशाकूच आनी मनीसपणाचे ओग सांबाळून जण एकल्याक तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. समाजीक पथक. गरिबांचो हुस्को नासतना जेवणा खाणाचो इबाड. आयज आमच्या कुटुंबांनी सबार समरोप जावन वाडदीस, काजार, फेस्तां जातात. आमच्या आवडीच्या लागशिल्ल्याक आनी सोयऱ्यादारांक आमी आपयता. जेवणा खाणाचे डेकोरेशन्स, मोज आनी हेर सबार खोच आमी करता आनी खुशालकायेन आमी वेळ सारता. थोड्याच वेळार कितलो दुडवाचो वस्तूचो विद्वास करता. गरजेवंत सवे, गरिबा सवे, सांचे लागीं घडोना तांचे सवे आमी ओनीत आदारता. कांय फावट आमचे लागीं घडोना पूण दुसऱ्याक आमचो दर्जो दाखोवंक आमी समरोप घडोवन हाडटा आनी जेवणा खाणाचो जायतो इबाड जाल्लो आमी पळयता. आयज आमचे लागीं जायते आसा पूण सबार फावट गरीब दुबळ्यांचो उगडास करूंक, तांकां आमंत्रण दिवन वो आमचो आदार करूंक, समरोप जेवणा खाणाचो तांचे बराबर करूंक आमी विसरता. मोगाळाचे आमचे समरोप करतना गरीब दुबळ्यांचो हुस्को मनांत दवरूंक, तांच्या आदाराक पावंक आमकां कृपेन बोर. काकळूत आमची कोर सोम्या. काकळूत आमची कोर. 11वें स्थान. जेजू खुर्सार खिलायतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. समाजीक पातक. त्याग नासतना बुजवण. आमी बुजवण फकत देवाकूच दिता. जेन्ना आमी देवाची बुजवण करता तेन्ना देवाचें पवित्रपण वाडना, वगत आमचें पवित्रपण वाडटा. बुजवण आमी जायतीं जाणां करता, पूण साबार फावटी ही आमची बुजवण
वयल्या वयर वो दुसऱ्यांक दाखोवचें मनान जाता. खरी बुजवण त्या गुणायता. दोन जेवप म्हणजे पोस्टांतल्या सवय आदाराचेर जावप, दुसऱ्याचे गरजांक पावप, निराशी जाल्ल्यांक समाधान पासावप, दया आनी काकूट वांटप. मनशाची आनी दुर्दशा केली जाल्यार आमी कोद्दां ती बुजवणेक कसलो कर आसचोच ना. दिसता त्या भावा भयणीची आमी त्यागांतल्यान सेवा करिना जाल्यार दिसना त्या देवाची आमी बुजवण आनी सेवा कशी म्हूण करूंक पावतल्या. त्याग येवन आनी बुजवण बरोबर येतात. दोन चेतना देवाचो मोग आनी पेदाचो मोग बरोबर वचोवंक गरजेचें. मोगाळाचे येसू आमचो दोन जियेताना देवा पेदाच्या मोगान आमी जिवंक आनी खऱ्या भक्तीपणान वाडूंक आमकां आदार दी. काकूट आमची कोर सोम्या. काकूट आमची कोर. 12वें स्तार. जेसू खुर्सार मरता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेसू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सगळो म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. कोस्ट नासतना चोयत. आयच्या संवसारांत मनशाच्या बळाचेर दुडवाचेर सगळें चडटा. कोस्ट त्रास नासतना मनशाच्या ताब्यांत जायते पावता. दुडूत येवन शिक्षण नासतना सवार मळाचेर पदवी जोडून घेतात. वावर करिनासतना आनी अनुभव नासतना वावराचे पत्र मेळून घेतात. हाता पांयाचो वावर नासतना आमकां जेवण खाण खावो जाता. कार्यावळींत आमचो वावर नासतना आमचें नांव जोडून आमी घेता. दुसऱ्याक नागावन आमचें करून आमी महान म्हूण दाखयता. लॉन्स घेवन दुसऱ्याक फावो नासलेलो वावर आमचो करून घेता. दुसऱ्याचें नांव चोरून आमचें नांव जैतिवंत करता. दुसऱ्याचो कोश्टी वावर ओळखून घेनासतना तांच्या वावराचे जैत आमी आमच्या नांवार करून घेता. कोश्ट नाकारून नाडगां करून सवार मळाचेर आमी जैत आनी येस मेळयता. मोगाळाचे येसू कोश्टांतल्यान आमी वयर सरूंक आनी स्वताची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकूट आमची कोर सोम्या. आमची कोर. जेजू कुसावयलो देंवयता आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. मान दिनासतना मोडपणाची पावलां. नियाळ. समाजान दर एक मनशाक आपली प्रतिश्ठा आनी खाशेलेपण आसता. मनीस गरीब वो गिरेस्त
ताका ताचें वर्तेपण समाधान जियोंक हक दिता. आयज मनशाच्या जिवितान पदवी वाडून ग्रेसकायेचेर दर्जो मेळोवन थोडे जाण दुसऱ्या मनशांक कुस्कुटा पोरीन लेखतात. आपूण व्हडलो आनी दुसऱ्यांनी आपणाक मान दिवचो म्हूण ते आशेतात. पूण सुस्त जियेतात आनी दुसऱ्यांचेर कुस्तार वावर करून आपलें सोंपेपण जोडून घेतात. कांय फावट वावराची सारकी मजुरी दिनात. आयच्या समाजान एक मनीस दुसऱ्याक कुस्कुटा पोरी लेखतात. अपमानाची आनी वायटोवी उतरां दितात. आपलो वावर जायसर दुसऱ्यांचो आदार घेता आनी उपरांत अनउपकारी जाता. व्हडपणाची पावलां समाजान दुस्पट घालता आनी एकल्याचेर पयसायता. मोगाला जेजू, तूं दोन मनशांक जियेता म्हूण ओळखून घेवन खातीकायेचें पावलां मारून आनी दुसऱ्यांक मानान लेखूंक आमकां कृपेन कर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 14वें स्थान जेजूक फोंडांत निखिपिता. पोर्णिमात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या पवित्र कुसावरवी सगळो म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पथक. कायदे पाळिनासतना आपल्या वाद्याचो स्वभाव. समाजांत शिस्त आसूंक कायदे गरजेचे. आमकां धर्मीक तशेंच समाजीक कायदे पाळूंक एक आपोवणी. कायद्याक पाळो दिवपी विस्वाशीपणी जबाबदारेन आपलें जिवीत जिवन दुसऱ्याकूय आपलें जिवीत जिवंक आदाराचो जाता. सोबार फावट मनीस आपणाक सोंपो पडटा तो कायदो वेव्हारांत घालता. कांय फावट कायदे नाकारून आपल्या वाद्याचो जावन आपूण त्रासांत पडटा आनी दुसऱ्याकूय संकोश्टांत उडयता. आयच्या समाजांत सोबार फावट आमी धर्मीक कायद्याक फाट वळून देवावन आमी व्हड म्हूण समजता. थोडे कायदे आमचे मतींत दवरून आमकां जाय ते परी आमी वागता. कायद्या आड जायते आमी आपणायता. गाडी मोटारां बेजबाबदारेन चलयता. दुसऱ्याची सोय मारून आमचें काम करून घेता. बरेपण शिपडायतल्याक आनी अनिती आड निशेध मारतल्याक धमकी दिवन आमचे कायदे तांकां फरमायता. कायद्या आड वचून दादागिरी आनी गुंडागिरी आयच्या समाजांत वाडत आसा. मोगाळा जेजू, कायद्याक पाळो दिवन तुजे खुशे प्रमाणे आमचे जिवीत जिवंक आमकां कृपेन कर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. शेवटाचे मागणे. मोगाला जेजू, समाजीक जिविताक आड आसलोलीं पातकां आमी पयसावन आमचें जिवीत तुज्या आज्ञा प्रमाणे बांदून हाडून आमकां कृपेन कर. समाजाची नागरिकां कशी आमी अनिती आनी वायटा आड झुजून नितीचो, भावपणाचो, स्वताचो, एकवटाचो आनी बरेपणाचो समाज बांदून हाडून जण एकल्याक तुजें बळ फावो कर. दर एक आमची कोरणी मनशाच्या आनी समाजाच्या बरेपणा पासत जावन आनी आपलेपण आनी आशा सोडून दिवंक प्रमाणीकपणा पासत वावरूंक आमकां तुजे आशिर्वादान व्हर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत सगळी बराबर
आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझे खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो